त्यांच्यानी थंय सर्वे केली, आम्ही थंय आंदोलन केलें, पण ते आमचे बाराजाण देवस्थान आहा ते कितक्याशा पिढयांचे ते आमकां कांय खबर ना। आनी हे थंय येवन आमची घाण हाडपाक तयारी केली, आमकां ना कळटा, आमकां सांगपाक जाय आसलें तेंच्यांनी आनी कळोवंक जाय आसलें की आमी बाबा अशें करता, तेन्ना आमी तांकां सांगतले आसले हे अशें जावचें न्हू म्हणून। आता तुमची भूमिका कितें आसा? आमची भूमिका आमकां नाका, कसलोच प्रकल्प नाका गांवांत नाका गांवांत नाका। आनी तेंच्यानी बाय बोर्सान सुरू केलो जाल्यार बोर्सान गेले आमचो विरोध आहा, आमचो विरोध करतले आमी बाय बोर्सान। मुख्यमंत्र्यांनी सुचयल्ले की तुमकां जर हांगा ह्या जाग्यार नाका जाल्यार दुसरो जागो तुमी दाखोवचो। आमी दाखोवपाक शकना। नोकरेक आहा ते भायर दोन बंगले बांदून रावतले, आमी हांगासर आमचे गरीब आहा ते कोण रावचे म्हाजे भावांगासर ते हांगा ह्या शेणान उरले। ह्या शेणान उरला म्हणून हे आमची जमनी ह्यो नार जावंक ना। तशें आमच्या जाणट्यांक शिक्षण नासलें, आंखणे बदला तूं कितें सांगता तें तेणी आयकपाचें म्हणून काही अशें जालें। नाल्यार आमी तर जाणटे शिकलेले आसले, आमच्या भुरगेपणांत आमकां खबर आहा, सर्वे येयली ती म्हाका खबर आहा, पूण आमकां जाय तूं भुरग्यांना लागीं रावनाका, कडेक राव, तुमकां कांय कळना अशें हे सांगपी बामट। खरें म्हणजे कितें आहा, 12 जाण म्हणजे हे कमी सादारण न्हू, आमचे म्हणटा ते सर म्हणटा ते शेकड्यांनी दवाड मारलेले आहा आनी आमचे 12 जाण फक्त गेल्ले आहा। 12 जाणांक 12 आमी गुणे दिल्ले आहा आनी ते देव लोकांक हे आहा। आनी एक वेळ कोणी खोटें करी काय करी जाल्यार तो आडवो येवन तिथं न्हिदतलो आनी तो हे करून हे करतलो आनी फुडलें आनी कांयच करून पावचना। तो वय निरंकारी आनी हो 12 जाण सारके एक सेम आहा आनी हे ना। आनी हे कुटकिल्या गांवांत म्हणटा ते कोणाचेच हे लावून सादचेले ना अशें तुजे कडेन हे मागणी मागता। आनी जे कोण खोटें करी काय तेचे तेका गव्हर्मेंट गोवा स्वतंत्र आनी आपलो ग्रामसभेचो सपोर्ट फक्त आमदाराचो सपोर्ट मेळना, आमदारानच सांगला पंचायतीन तुमकां गावता पंचायती आमच्या सगळ्या गांवां बरोबर रावता। विरोध न्ही हो आमकां, आमी करतात तो विरोध ह्या प्रोजेक्टाक विरोध करता, कारण आमच्या गांवचें खूब मोठें लुकसाण जावपाचें आसा। फाल्यां पूर्ण आयकून घेयात सगळे जाण, फाल्यां पूर्ण आमच्या गांवांत प्रदूशण जातलें, आमच्या न्हंयांचें पाणी सगळें बिगडटलें, आमच्या बांयांचें पाणी सगळें बिगडटलें आनी ह्या प्रोजेक्टाक ताका लागून पूर्ण आमचो विरोध आसा हो आमी एक रावन करचें पडटलें आनी ह्या सगळ्या पंचांनी आमच्या बरोबर रावचें पडटलें। कोणच्याच मोहाक बळी पडोवंक जायना, कारण तुमकां आमी निवडून दिल्ले आसात हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें। जेन्ना सरकार आमी निवडून दितात तेन्ना आमच्या मताचेर निवडून येतात हे सगळे लोक। जनतेन निवडून दिल्ले जनते खातीर आसलेले सरकार अशें आमी म्हणटात आनी शपथ सुद्दां मंत्री घेत आसतना ह्यो गोश्टीचें पालन करपाक जाय म्हणून शपथ घेतात। आनी तशें आसतना ह्या मंत्र्यांनी लक्षांत घेवपाचें हो राजकीय विरोध न्ही, तर जनतेक जाणारो त्रास जातलो आनी म्हणून हो विरोध आसा। आमच्या हांगा पूर्ण गांवांत एग्रीकल्चर आसा, म्हाजे स्वताची जमीन ही कुशीक त्याच कुशीक आसा आनी थंय बाय आसा, म्हाजें एग्रीकल्चर आसा थंय सगळें। आनी ह्या एग्रीकल्चराक फुडल्या काळांत जर हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार सगळें प्रदूशण जें कितें जातलें तें सकयल येतलें आनी सगळें एग्रीकल्चर म्हाजें नश्ट जातलें। आमकां